आम्ही आता चंद्रबागेत जाऊन देवळाची प्रदक्षिणा घालपाक आयल्या आयज, कारण आयज सध्या बी सगळे ओले जाल्ले आसा चंद्रबागेत न्हाल्यात, तशेंच आतां मठार वता पयलीं, मठार वचून दर्शनाच्या लायनीक रावतले, पळोवया थंय कितली वरां लागता ती, कारण आमी आयकल्लें एक कमीत कमी 12 ते 13 वरां लागता म्हणून. आमी पदस्पर्शाच्या लायनीक उबे रावल्या, टायम जाल्लो आशिल्लो, जेन्ना टॅक्सी रावले तेन्ना 10वे शिडीन आशिल्ले, त्या टायमार 10 आशिल्लो, अराउंड 12:05 जाल्ली. आजून आमी एक ते शिडीची तिसरी लायन कंप्लीट केल्या, 10 जाल्लो आसा, दे एंड लायन फुडेंच वचना. टायम जाल्लो आसा 3 आनी सारको जोराचो पावस स्टार्ट जाल्लो आसा. आमी सद्या 9वे शेडीन आसा, सामके पावसाक ओले जाल्ले आसा, पळोवपाक शकता तुमी कशे ओले जाल्या ते. रितेश तर सामकोच ओलो जाल्लो आसा. टायम जाल्लो आसा 10. आमी पदस्पर्शाच्या दर्शनाक लागून लायनीक उबे आसा, ते अजून 10 वरां जाल्ली आसात आमी लायनीक आसा. गर्दी तुमी पळयात कशी जाल्ली आसा ती सारकी लायनी. हांगा टोटल 10 शेडी बांदलेल्यो आसा, 10 शेडींतले आतां पर्यंत आमची फक्त 4थी या 5वी कितें तरी शेड कंप्लीट जाल्ली आसा. आनी अशी दिसता आसतले तुमकां की गर्दी पळोवपाक शकता कशी आसा ती. प्लस 1 शेड म्हटल्यार 1 किलोमिटराचे डिस्टन्स अशें जाता. गोवन सारकी 1 शेड कंप्लीट जाता. 10 राउंड मारले जाल्यार 1 शेड कंप्लीट मारपाची म्हणटा. तशें जाल्लो आसा पावण्या वाठारा, हांगा पळोवपाक शकता कशें न्हिदल्यात ते. एक वटेच्यान लायन चालू आसा, थोडे जायना ते लोक जमनीर अशेंच न्हिदलेले आसा. टायम जाल्लो आसा 12 आनी तुमी आजुनूय गर्दी पळोवपाक शकता, लायन पळोवपाक शकता. आतां आमी सद्या आसा 4थ्या शेडीन. आतां पर्यंत लायन डबल चलताली, आतां 4थ्या शेडीक सावन सिंगल लायन जातली. टायम जाला 1:15, आमच्या अजून 3 शेडी आनी काडपाच्यो आसा. तशेंच आमी सद्या 4थ्या शेडीन आसा. तुमकां हजर सांगला त्या प्रमाणे 1 शेड इक्वल टू 1 किलोमिटर. लायन कशी धांवता ती तुमी पळोवपाक शकता. आतां आमकां ऑलमोस्ट 13 वरां जायत येयल्या, ते लायन स्टॉप जाल्ली आसा. क्रॉस करपाक ऑलमोस्ट 45 मिनिट्स लागल्या, कित्याक की एक लायन ती 100 मिटर्साची आसा आनी एक लायन कंप्लीट करपाकूच कमीत कमी 7 ते 10 मिनटां वता. तिनाक 10 मिनटां आसा आतां आनी हांगासान देवळान पदस्पर्शाक लागून विठ्ठलाच्या आमकां 800 मिटराचें अंतर उरलेलें आसा. आतां शेड्स सगळ्यो सोंपलेल्यो आसात, तशेंच आतां ही बारीक सिंगल लायन शेड स्टार्ट जाल्ल्या. आतां
सारखी तीन झाली असा. आम्ही ह्या शिडीतल्यान सिंगल लायनीन वयता सध्या. तुम्ही पळोवपाक शकता की कशी सुशेगाद चालू आसा लायन. चड फास्ट ना, चड स्लो ना, नॉर्मल स्पीडीचेर आसा. कंटिन्यू चालू आसा लायन. 600 मीटर उरला आनी पावपाक. चलता आमी सुशेगाद. हे माऊली मदीं घुसलेले, तांकां सेक्युरिटी गार्डान भायर काडलेलो आसा. सध्या टायम जाल्लो आसा 3:30. आमी अजून लायनीक चलत आसा. सद्याक चंद्रभागेच्या तिरा वयल्यान आमी वयता पदस्पर्शाक. अजून हांगसरल्यान 500 मिटराची वाट आसतली. टायम जाल्लो आसा 4:45. हांगासान आतां आमकां 400 मिटराचे डिस्टन्स कवर करपाक जाय. लायन सामकी स्लो चलपाक लागल्या. जो अंदाज आमी लायिल्लो त्या अंदाजा पेक्षा स्लो आसा लायन. काळो खूब आसा तुमकां दिसता काय देवा खबर, पण थोडे पयस चंद्रभागेन स्नान करून आतां वयर सरलेले आसा. हांगसर आमी काल स्नान केल्ले आसा. चंद्रभागेन स्नान करून आमी आतां दर्शनाक रावल्ले. काल दनपारां सारके 1:00 सुमार रावले दर्शनाचे लायनीक. आनी आतां टायम जाल्लो आसा रातची 4:45. फांतोडेर 4:45. आतां लायन सामकी ठप्प जाल्ली आसा. कितलो टायमूच जालो. वचून सगळे जाण वेट करता आनी तितून भितर मदीं मदीं एक एकटो घुसता. ताका लागून पुलीस दवरलेले आसा आतां. टायम जाल्लो आसा 4:10. लायन अजून फुडें वचना. मी पळोवपाक शकता सगळ्यांचो कसल्या थंयच निजला. आमी 800 मिटर्स आशिल्ले थंयच्यान हांगा येवपाकूच आमकां ऑलमोस्ट 1.5 hours लागलेले आसा. सगळे जाण माऊली जेमता. आनी ही एकूच माऊली आमची जागी आसा. आनी सामकें मोठे दोळ करून सगळ्यांत पळयत आसा कित्याक की तेणें वदोळ बरे भशेन न्हीद काडलेली आसा आपल्या आज्याच्या खांद्याचेर. आनी आजो आतां जेमता पळय. पावणे 5 जाल्या. आतां लायन चलपाक परत सुरू जाल्या. मदीं मदीं लोकूय घुसता. ऑलमोस्ट 1 hour गेल्ले आसा. सर कितें घुसले घुसले शकता. हे सगळे शॉर्टकट मारपाक लागून येयल्ले. तांकां पुलीस धांवणयत आसा. आमी सध्या वयर फ्लायओव्हराचे पावल्ले आसा. आतां हांगासाना आमकां 200 मिटराची वाट आसा. उदो 400 मिटराची ते हांगसर पावपाक आमकां ऑलमोस्ट आतां 1 hour लागला. फक्त 200 मिटर चलपाक. आतां फुडलें पळोवया डिस्टन्स कितले चलता ते. कितले मिनटां फक्त 100 मिटराची वाट उरल्या. देवळांत भितर एंट्री जाता आमी. भितरूच म्हाका मोबायल काडपाक मेळपाना. ताका लागून हांगसरूच बंद करता हांव. सध्या आमी बिल्डिंगान भितर एंट्री केल्ली आसा. तशेंच तुमी पळोवपाक शकता की प्रत्येक वॉलाचेर सगळ्या संतांचे रिंगणाचे, मागीर खंय खंय देवळां आसा, विठ्ठलाची देवळां आसा, सगळ्या रिंगणांची बीन सगळी इन्फॉर्मेशन वॉलांचेर प्रिंटेड आसा. आतां हांव खंय पर्यंत कॅमेरा व्हरपाक मेळटा तो पर्यंत व्हरता. दर्शना कडेन बीन दर्शन दिवपाक शकपाना हांव, कारण भितर कॅमेरा व्हरपाक दिना. मोबायल म्हाका बंद करून पोलसान दवरचो पडटलो. मागीर भायर येता तेन्ना तुमकां सगळें दाखयता. परत वाचपाक जाय जाल्यार तुमी पॉज करून वाचूं शकतात. पावत येयले आमी. आनी 50 मिटराचेर बीन उरला आसतले सगळ्या जाणांचे नामस्मरण. फुडें वचत आसा. रितेश आमचो मातसो फुडें पावला. हांव फाटल्यान उरलो मातसो प्रसाद घेवपाक लागून.
खुशी होती पडलेला काम होता मुळे वचन फिरून येऊचं पडतो देवळाचं एंट्रन्स पोवपाक शकता तशेंच नामदेव पायरी पोवपाक शकता नामदेव म्हादवारून हांगसरल्यान दिसता पन्नास मिटर म्हणून बोर्ड मारलेलो आसा आनी हांगसरल्यान आनी सगळे पळोवपाक शकता सध्या दर्शन जाल्ले आसा जे सूख विठ्ठलाचे दर्शन करून मेळटा ते आनी खंयच ना अशें तरी दिसता आतां भायर सरता आमी सगळे माऊले हांगसर कशे बसलेले आसा ते पळय आतां तुमकां भायल्यांतल्यान दाखयता देवूळ तुम्ही आता भायर पळोवपाक शकता आमी भायर येयल्ले आसा खुबशी गर्दी आसा ती अशें म्हणटा एकादशीच्या दीस विठ्ठल कळसाचेर येवन बसलेलो आसता अशें म्हणटात ताका लागून रामकृष्ण ताका लागून तुमकां हांव कळसाचें दर्शन दिता जेणे करून तुमी विठ्ठलाचें दर्शन घेवन तुमी दोनी कळसांचें दर्शन घेवपाक शकता फुडें दिसता तो तुमकां रुक्मिणीच्या देवळाचो कळस तसोच हो विठ्ठलाच्या देवळाचो कळस दर्शन घेवन आतां आमी फुडें वयतात अशें म्हणटात की आषाढी एकादशी विठ्ठल कळसाचेर येवन रावता आनी गर्देन सगळ्या भक्तांक दर्शन दिवपाक लागून सो तुमी बीन आतां दर्शन घेयात आमी पदस्पर्श करून दर्शन घेतलेले आसा ही रुक्मिणी गेट आमी भायर सरता आसतना आमकां वासुदेव महाराज मेळ्ळ्या देवळाची नामदेव पायरी कशी लायट घालून चकचकीत केला ते चक्का चक्का करून सारके रोशनाई इतली बरी केल्ली आसा आज तरी काय गर्दी ना सध्या वारी येत आसा सगळ्या वाटेक सावन सिद्धिविनायक देवळा कडेन आसा आमी मठार वचपाक भायर सरल्या तशेंच फुडें आमी शिवाजी चौकांतल्यान तशें ह्या सायडीचें शिव मंदीर आसा आमी थंय दर्शन घेतलेले सध्या तुम्ही गर्दी पळोवपाक शकता कशी आसा ती आयज तारीख आसा 15-17 तारखेक एकादस तरी आसतना आयज गर्दी पळयात कोण तरी व्ही आय पी आयिल्लो आसा पळोवया कोण तो रिकॉर्ड करपाक मेळटा जाल्यार आमकां
नाव गगना पट कोणते काँग्रेसचे एम एल ए म्हणताले. आता हंगसर गोंयची एक वारी आमकां पळोवपाक मेळटा, ती आतांच पावल्ली आसा. तुमकां जर तुमचो कोण वळखीचो आसा जाल्यार कमेंट करून सांगूंक शकता म्हाका. पळयात गोंयची वारी हांगसर पावल्ली आसा. आनी सगळे वटेच्यान वारयो येता वता, पळोवपाक सुद्दां सारको उमेद जाता सारकी. तुमी जर तर हांगसर आशिल्ले जाल्यार तेंच्या वांगडा सुद्दां नाचता आशिल्ले थोडे तुमी. आतां आमी सारके देवळाच्या मुखारल्यान आसा आनी ह्या सायडीच्यान पळय सगळ्यो वारयो वचत आसा देवळाच्या प्रदक्षिणा घालपाक. आता तुमकां दाखोवपाक लागून स्पेशल चंद्रभागेचेर येयल्या. ह्या सायडीक जेन्ना आमी वयता त्या सायडीच्यान चंद्रभागेर वता आनी त्या सायडीच्यान पळय चंद्रभागेचेर स्नान करून परत देवाचे फेरे मारपाक वयता. खुबश्यो चिंडी फतकात आसा हांगसर, तुमी पळोवपाक शकता. ही हालत एकादशीच्या 2 दीस पयलीं आसा जाल्यार तुमी इमेजीन करपाक शकतात की एकादशीक कसली गर्दी आसता ती. हे द्वारकाधीश मंदीर बरेंच ओल्ड कशें दिसता. चंद्रभागेच्या काठारूच बसलेले आसा. फुडें तुमकां पोलीस पळोवपाक शकता. तुमी कितले जाण आसा ते आयज इतले लोक कोण ना, पण एक आतां सद्द्या गर्दी जावपाक सुरू जाल्या. पयर आमी येयल्ले त्या दीस इतली गर्दी नाशिल्ली चंद्रभागेक, आतां तुमी पळोवपाक शकता इतली गर्दी आसा ती.
चंद्रभागेच्या सगळ्या घाटांचे लोकांची गर्दी असा सारखी. तसेच थोडे माऊली भांगा रिंगण गाजारी तुका दिसता आसतले, नाचता आसतना दिसता आसतले. महाराष्ट्राचे उपसभापती हंगसर पावले असा. तुम्ही हंगसर पोहोचू शकता की महाराष्ट्राचे उपसभापती हंगसर पावले असा. तसेच ते आता त्यासाठी तुम्ही काही एवढी व्यवस्था कधी होती का? फंड सुद्धा दुप्पट दिला, व्यवस्था केलेली आहे, तिथे स्वच्छता आहे, सगळं काय नाहीये. दिंडीला 20,000 रुपये दिले, वारकऱ्यांसाठी महामंडळ काढलं, आपण सगळं वारकऱ्यांसाठीच चाललेलं आहे. सध्या आम्ही हंगसर मार्केट पावताले. त्यांना आमका आमचे ह्यो माऊली पण काकणाची शॉपिंग करता असताना दिसल्या. माऊली सवाय असा नी? रामकृष्ण हरी, चढूच घ्यात. आता आम्ही हंगसर काकणां घेऊन गेले. थंय आमकां वाटेर आमचे गोंयचे दुसरे वारीचे माऊली दिसल्यात. तशे आमचे माऊली हंगसर आशिल्ले. तुम्ही पळोवपाक शकता हंगसर दुसरे वारीचे बीन माऊली आमकां हंगसर मेळ्ळेले आसा. माऊली वारकरी एक मंडळ. तुमचे कोण वळखीचे आसा जाल्यार कमेंट करून सांगात म्हाका.
भोवन भोवन टायम कसो गेलो तोच कळना आमकां. आतां रात जाल्ली आसा, टायम जाला 7 आनी आतां आमी परतीची वाट धरपाक वयता. आतां आमी सद्द्या आमचे मठार येयल्ले आसा. हांगसर मठार वयता आसतना प्रत्येक घरांतल्यान टाळांचो, अभंगाचो, हरिपटाचो आवाज येत आसा. सगळ्या म्हटल्यार सगळ्या घरांनी हांगसर आसा त्या बिल्डिंगांनी, हॉटेलांनी सगळे बूक केल्ले आसा आमच्या वारकरी भावांनी. आमचे गोंयांतले तशें न्ही, सगळे आसा बंद भारताच्या वारकरी रुपांनी हांगसर बूक केल्ले आसा. प्रत्येक खंय पळयता थंय थंय विचार आयकूंक येता. सगळे अभंग, दिंडी, हरिपाठ, किर्तन सगळे खंय पळयता थंय थंय आवाज. आतां आमी आमच्या मठार पावल्ले आसा. आमच्या मठार दिंडी चालू आसा सध्या. एक मिनटां भितर दाखयता तुमकां. आमच्या मठार सध्या दिंडी चालू आसा. दिंडी आनी आमी सध्या वचपाची तयारी करता, कित्याक की आमकां कितें फाल्यां काम आसा ताका लागून. पळोवपाक शकता सगळे आमचे वारकरी कशे दिंडीच्या तालार नाचतात ते. राती 9 भायर सरलेले, सकाळ फुडें सारके 10:30 म्हटल्यार घरा कडेन पावलो. घरा कडेन पावताना मम्मीन अशे आरत ओवाळून भितर काडले. Thank you.
Thank you.